गोवा फॉरवर्ड पार्टीचे प्रवक्ते राजेश कलंगुटकर हांणी काँग्रेस मिडिया सेलचे चेअरमन अमरनाथ पणजीकर हांच्यार जाहीर रितीनं कडक टिका केली आहे. गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटी GPCC ही निवडक तिडक दाखवता आणि युतींतल्या खऱ्या फुडाऱ्यांना मुद्दाम लक्ष करता असो गंभीर आरोप कलंगुटकर हांणी केला. कितकेशेच म्हाका दिसता 5000च्या वयर लोक थंय उपस्थित आसलेले आणि बरेचशा वक्त्यांनी अशी आपली एक म्हणजे आपली शंका उलोवन दाखयली की ह्या फुडें कितें जातलें, कारण आतां इलेक्शन म्हणटा तें सामकें लागीं पावल्लें आसा. आमी आतां अशें म्हणपाक जाय की 4 ते 5 म्हयन्याचेर पावल्ले आसा. तेन्ना फुडें कितें जातलें हो एक शंका सगळ्यांनी उलोवन दाखयली. आनी त्या इमोशनानसून आमचे जे अध्यक्ष आहात तांच्यांनी सांगलें जे गोश्टी काँग्रेसी बरोबर फाटल्या 4 वर्सांक किंवा तेच्या पयलीं जे 2022 इलेक्शन जावच्या पयलीं सुद्दां जे कितें घडलें की गोवा फॉरवर्ड पक्ष हो आमचे जे अध्यक्ष आसा विजय सरदेसाई यांच्या मनापासून आसलेलें की गोवा फॉरवर्ड पक्ष हो काँग्रेसीन मर्ज करचो, विलीन करचो आनी तितूनसून जे सगळे एकठ्या जावन जो प्रॉडक्ट जो भायर सरतलो तितूनसून आमचें सरकार घडटलें आसलेलें किंवा सरकारची स्थापना जातली असो तांचो विचार आसलेलो. आनी ताका लागून मर्जराचो जो विशय आसलो ताणें सरळ सांगलें की आपणेन जेन्ना आपलो हो आमचो आतांचो चोडणकर जेन्ना अध्यक्ष आसलो ताका घेवन आपूण ठाकरेक मेळ्ळो आनी तेच्या उपरांतचो जो अध्यक्ष आसलेलो अमित पाटकर ताका घेवन आपूण अध्यक्षाक मेळ्ळो. पूण रिजल्ट कांयच येयलो ना, कारण कोण तरी पक्षांसून हेका विरोध करता अशें जेन्ना ताणें सरळ सांगलें. कारण कशें आसलें की लोकांक कळपाक जाय आसलें, कारण ज्या पद्दतीन सध्या काम चल्लेलें आसा, संथगतीन काम चल्लेलें आसा तें पळोवन लोकांक भंय दिसपाक लागला. भंय हो लोकांचो आसा, भंय हो पक्षांचो ना. पक्ष उरतलेच, ते जिखू किंवा हरो ते पक्ष उरतले, पूण लोकांची आयज परिस्थिती आसा की लोक सामके कंटाळलेले आहात ताच्या सरकाराक. लोकांक 27 हे सरकार कशाय परिस्थितीन नाका म्हणून लोकांची शंका आसा की बाबा आतां फुडें जावन तुमी कितें करतले. तूं मर्ज करतलो काँग्रेसीन काय तूं तसोच रावतलो काय थर्ड फ्रंट जातलो, ही एक मोठी शंका लोकांच्या मनान आसा. आनी ताका लागून लोकांक उत्तर दिवपाक लागून जे आमच्या अध्यक्षान सांगलें तें बरोबर आसलें, कारण हो लोकां पर्यंत विशय पावोवंक जाय आसलेलो. कारण आमी पळयलां फाटल्या इलेक्शनाक कितें जालें तें आमी पळयलें आनी त्याच बरोबर आतां जिल्हा पंचायत इलेक्शनाक जेन्ना युती करपाचो विशय आसलेलो तेन्ना कितें जालें तें बीन आमी पळयलें. कारण शेवट पर्यंत जेन्ना इलेक्शन तेंकलेलें आसता तो पर्यंत आपले अलायन्साचें फायनलायझेशन जायना. आनी त्या विशयाचेर काल जी काँग्रेसची जी प्रेस कॉन्फरन्स जाली आनी काँग्रेसचो जो मिडिया चेअरमॅन अमरनाथ पणजीकर हांच्यांनी जें भाश्य केलें की आमकां नाराजी व्यक्त करता जें आमचे विजय बाबान जें उलयलें तेजेर आपूण नाराजी व्यक्त करता, तेणें अशें उलोवंक जायनासलेलें. आनी हें जें कितें उलयलें न्हू ताका लागून म्हजो एक प्रश्न आसा गोवा फॉरवर्ड पक्षाच्या वतीन की जेन्ना विजय सरदेसाईंक जेन्ना जुडास म्हटलें कांयच कारण नासता, तांचो एकूच विशय आसलेलो की जेन्ना असेंब्ली सस्पेंड करपाची म्हणून थारताली त्या वेळार ती असेंब्लीचें सेशन परत सुरू जावचें, कारण जी बिलां पेंडींग आसलेली ती डिस्कशनाक येवपा जाय हो तांचो एक हेतू आसलेलो. आनी ताका लागून तेणें जेन्ना सांगलें की हे जें आसा तें तो असेंब्लीन रावलो, कारण कितें की असेंब्लीचें सेशन हें परत, कारण बंद सस्पेंड करपाचें थारलेलेंच तें परत जावचें, कारण बिलां जी उरलेली ती परत डिस्कशनाक येवपा जाय, तेजेर डिसिजन जावपाचो हो हेतू आसलेलो. आनी त्या वेळार जे काँग्रेसचे जे ऑपोजिशन लिडर आहा तेंच्यांनी सरळ विश्वासघाती जुडास असो एक वक्तव्य संबोधीत केलें. त्या वेळार जो आतां मिडिया चेअरमॅन काँग्रेसचो आसा ताणें नाराजी कित्याक व्यक्त केली ना, ताका वायट कित्याक दिसलें ना हो म्हजो प्रश्न आसा. कारण विजय सरदेसाई हो पयलींचो काँग्रेसमॅन आनी त्याच बरोबर काँग्रेसच्या अलायन्सान आसा, म्हणजे इक्वल पॅरलल टू द काँग्रेस, म्हणजे जसो काँग्रेसचो लिडर आसा त्याच भशेन तोच मान ताका मेळपाक जाय. तेन्ना नाराजी कित्याक व्यक्त केली ना हो म्हजो प्रश्न आसा. त्याच बरोबर आमकां अशें कळोवन चुकलेलें आसा की कांय हेंचे जे लिडर आसात, जे काँग्रेस पक्षाचे लिडर आसात ते आपल्या भुरग्यांची कामां करपाक लागून जो संकल्प आमोणकर जो डिफॅक्टर आसा ताका घेवन सीएमाक मेळ्ळले आसा, आपल्या फॅमिलीच्या लोकांची कामां करून घेतलेले आसा ह्या काँग्रेसच्या लिडरांनी. ती नाराजी कित्याक व्यक्त केली ना हो म्हजो दुसरो प्रश्न आसा. ही नाराजी तितकीच व्यक्त करपाक जाय न्हू, कारण कशें आसा खबर आसा, जो डिफॅक्टर आसा जेणे काँग्रेस सोडून गेल्लो आसा ताका बरोबर घेवन
तुम्ही काँग्रेसीन विरोधान असून सुद्धा तुमची स्वतःची जर कामां करता आसत जाल्यार ही मोठी नाराजी आसा आनी ही नाराजी म्हाका दिसता सगळ्यात पयली व्यक्त करपाक जाय। आता विशय कसो आसा की आता जो येता तो काळ आसा, जो आता काळ येवपाचो आसा पळय 5 म्हयन्याचेर, अजून पर्यंत कांयच उलयना, कोणूच कांय उलयना। विजय सरदेसायान आपले एक जे मत आसा ते उलोवन दाखयले की बाबा केन्ना तुम्ही हे सगळें करतले। 5 म्हयन्याचेर हांगासर इलेक्शन पावल्लें आसा। 5 म्हयन्यांनी जर आमची युती जर आतां